सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके देवी नारायणी नमोस्तुते. आयच्यान शरण नवरात्री प्रारंभ जाता. आता शरण नवरात्रीचे हे पर्वकालारी सगळे जगत्यांतू पूर जन ते महालक्ष्मीले ते महामायाले विशेष रूपारी आराधन करचे दिवस ये. त्या वेळार कसं जात म्हळ्यार प्रत्येकल्यान ते देवील देवस्थानाक क्षेत्रापुरा वचून होंटी दिवचे कार्यक्रम असता. तशीची आमची गेल्यांक आमकां कशें म्हळ्यार सुहासिनी पूजा म्हळ्यार बारी व्हडी सुहासिनी पूजा करची एकड तेकड होंटी भरचे तसं मस्त पुरा कार्यक्रम जाता असता. हे आता नवरात्री वेळार म्हूण न्हय आमगे नित्य जिवनांतूय तशीची आमकां ते होंटी भरचे कार्यक्रम म्हळ्यार भारी विशेष मस्त पवित्र जावन असते. तवळी आमगेर घरकडे कोणाय शुभ कार्याक आमंत्रण दिवच्या येतना ना जाल्यार नवे वर्डीक गेलेले वरान येतना तांकां होंटी भरचे अशें मस्त नमने पुरो आमगेल्यांत भितर आसा. तेन्ना म्हाका मस्त जनान रिक्वेस्ट पेटयल कसं म्हळ्यार मागीर होंटी भरची एक व्हिडिओ करून आमकां घालका कित्याक म्हळ्यार आमकां अशा पुरो आमगे नेक्स्ट पिळगे अशा पुरो तांकांय पुरो कळकाये कसल्या करचे कशी करचे म्हणून सांगून ताची इम्पॉर्टन्स कसले आमकां कसं पुराय द्रव्य जावका ते करच्याक म्हणून. तेन्ना म्हाका वय म्हूण दिसलें म्हण हांव म्हाका ते करेक्ट गायडन्स दिवच्याक हे करेक्ट एक रितीर मुखार व्हरच्याक कोण मेळटले म्हणून आलोचन करतना म्हाका ऍप्ट जावन आशिल्लें एक उडगो आशिल्लो आमी हाजे पयशी फुड्यांक आयल्याची आमगेले मंजेश्वरचे आचार्य मठा भितरी श्री वेदमूर्ती पुरुषोत्तम आचार्य हांगेले मठांतू आमी आयल्याची विंगड शूटिंग आमी केलां हांगा. तांणी आमकां मस्त रितीर सपोर्ट केलेलो आसा. तशी तांगेले धर्मपत्नी जावन आशिल्ले श्रीमती सुमती आचार्य हांकां फोन करून निमताना तांणी संतोशान ओपलीची. तशी आमी तांगेले गायडन्सारी येवन तांगेले ओट्ट येवन हांगा शूट करच्या म्हणून सांगून आमी आयल्याची आमी तांकां आतां स्वागत करूया. आचार्य माई नमस्कार. नमस्कार. आतां हांव तुमकां काल फोन केलेलो आशिल्लो आमगेले एक मस्त जन विक्षकांक होंटी भरचे कार्यक्रम जावका म्हणून. तशी तुमी हाजी तांणी मस्त बिजी आसाची तांणी वर्क करता आसाची ऑफिसान भितर मंगळुरांतू तांणी गेल खातीर आज तांणी ओग्गी येवन पुरा बारसोन आनी रेडी जावन बसल्याची पुरा तयार करून आतां मस्त जना त्या विशया भितर डाऊट आसा तुमी ते पुरा सॉल्व करून दिवका कशी म्हूण एक चंद रितीन एक तांकां पुरा जना ते सांगून दिवका. जायते सांगून दिवया. पुरा जना कळका जालो विशय होंटी म्हळ्यार आमगेले GSD समाजांतू मुख्य जावन आशिल्लो कार्यक्रम आमकां सुमंगली बायल मनशाक ते व्हड कार्यक्रम ते करूंक जाल्यार कोणीय येवो ते एक वर्डीक म्हणजे संभू येवची एक 9 वर येवची कोणाक जाल्यार एक होंटी भरून पेटोवचे कार्यक्रम आमी करताची. ते केल्यार चांग आमी सोड दिवच्या नज ते पुरा जनान एक कोरका ते कोरन आयल्यार मुखावेल पिळगेक तांकांय कळटा. तशें करून पुरा जनान कोरका आमी सांगून दिवचे म्हाका बारी खुशी कोरे. कसले एक चांग कार्यक्रम करका जाल्यार आमकां फस्ट एक दिवू जावका. आचार्य मागीर हांगा दिवू जोडून रेडी करून दवरला. व्हरलेले साहित्य पुरो हांगा रेडी करून दवरला. आमी हांगा 2 नमुन्यार होंटी भरून दाखयताची. एक सिंपल होंटी सिंपल म्हळ्यार आमगेले घरकडे पक्काने आमंत्रण दिवच्या कोणाय आयले 9 वर आयलीची एक आमी श्रीमंत अशा पुरो कापडा आरती एकय कसं दुसरे फंक्शन साट्टी शांती अशी पुराय वतना आमी एक होंटी भरचे क्रम आसा. एक आमगे ते पट्टनी कोणाय आयले म्हण जाल्यार भरचे ताका पुरो कशें म्हळ्यार घरकड आशिल्ली सामग्री दवरून आमी होंटी भरचे. ते आचार्य माई म्हाका होंटी भरून दाखयताची आनी तांणी ताजे बगे एक्सप्लेन करताची. आनी एक आचार्य मायेक सुहासीन जावन बसून पाद्य घालून होंटी भरया आमी. आतां सुहासिनी आशिल्ल्या न्हय तशी सुहासिनी होंटी भरतल्या न्हय ते होंटी भरचे दिवस कर्कटाक आवच्याना आनी दनपार जेवणा फुडें भरका. म्हाका जेवणा नंतर भरचे जाल्यार दनपार जेवच्या ना तशीची मात्यार नावका तशें पुराय थोडेची क्रम आसा का. हो व्हिडिओ कडेयतना खंय पळयाची हांगा थंय हांव लास्ट थोडेची टिप्स सांगतास. सवाशिनीक सुरवेक आसन दवरका. आसन आतां पक्काने माणाय ना जाल्यार वस्त्र जाल्यार दवरका ना आता एक घरकड माणाय आसना बेश्याक अनुकूल जाव तशी तुमकां तोगू बेश्या जायनातल्यार एक स्टूल एक जमकाना एक मंद्री कसले एक आसन घालून होंटी भरका. सादा जावन नित्याक भरची होंटी घेतना बायल मनशान कसं म्हळ्यार सरग तांगेल उजव्यान हाणू तांगेल होंटी भितर घेवका. अशी हातान दिवच्या जायना ते गिफ्ट न्हय अशी होंटी भितर घेवच्याक होंटी म्हणचे. एक होंटी भरतना कुंकुम हळदी जावका फूल आनी एक वस्त्र नारळू केळेपण आनी एक वीड दवरका.
सुरवेक कुंकुम लावचे मागीर हळदी कुंकुम हंगा कुंकुम लिटलारी लावका हळदी आम्ही उज्जवणी दावकोन कन्नालगी गल्लार लावका तम्मी हंग होंटी कोण घेत पळे तन्नी आम होंटी बर्तले यजमानाक तांकां आमी फूल कुंकुम लावका हळदेनी कुंकुम लावका फुल्ला कुडको एक फुल्ला पकली आम्ही माळून घेवचे नारळू होंटी ಬರ್ತಾನ होंटी ಬರ್ತಲ್ಲ ಸೈಡ್ नारळा ಶಂಡು जावक तजोटू एक केण्या फोणो एक वस्त्र आणि एक वेड मागीर 5 पटी कोण होंटी बोरका अक्षत घालचे अक्षत घालचे अक्षत ನಿಮಗೆಲ್ಲ ಧಕ್ಲಾಂಕ ಆಮಿ ಮತ್ತಾರ ಗಲ್ಚೆ ಜಲ ಹಂಗ ಆಚಾರ ಮಾಯಿ ಮೇಗೆಲ್ಲ ಮತ್ತಾರ ಗಲ್ತ ತನ್ನ ಆಚಾರ್ಯ ದಿಕ್ಕುನು तन्नी आमगेले गांवांतलो आचार्यान तांकां पुरो जनाल मागतारे अक्षत घालचे हक्कस तशी तांणी मागेल मागतारे अक्षत घालता आसाची आतां आमी आमकां कोण होंटी भरला पळय ते होंटी भरलेले मनीस आमगेल पशी मलगड मनशां ना जेव्हा खंयचे भटीन माय आमकां होंटी भरता आचार्य मायने आमकां होंटी भरता वय म्हण जाल्यार आमी तांगेले पांय दवरून आशिर्वाद घेवका आतां आचार्य माय मेगेल पशी मस्त सानी जाल्यार तांणी आचार्य तशें देखून म्हाका आशिर्वाद करचे हक्कू तांकां आसा तशें हांव तांगेले पांय धरतास सुहासिनी पूजे सुहासिनी पाद्य घालचे म्हणून म्हणटाची ब्राह्मण सुहासिनी पूजा म्हळ्यार ब्राह्मण म्हळ्यार विष्णू सुहासिनी म्हळ्यार लक्ष्मी म्हळ्यार ब्राह्मण सुहासिनी पूजा म्हळ्यार लक्ष्मीनारायणा पूजा लक्ष्मीनारायणा संकेत जावन आमी ते पूजा करचे क्रम आतां आमी सुहासिनी पूजा कशी करची म्हणून सांगुया आमकां आचार्य मागीर सांगून दिता जाल्यार सुहासिनी पूजा करचे पशी फुडें एक होंटी भरतना जेव्हा कसकस आमी सन्न तोडेची रूल्स फॉलो करका केल्यार चांग म्हणून आचार माय म्हणटा सांग्याचे आचार माय कसं करका होंटी भरतना बायल मनशान जेव चेडवां जेव कोणें जेव त्यात म्हळ्यार सन्न प्राय चेडवांक आतां चुडीदार घालचे अभ्यासू ते जेवच्यानच किरगी म्हणून नेसूका कापड चांग शुभ्र जावन आशिल्लें कापड न्हेसून ಮತ್ತೆ एक पुल्ल्या कुडको निदलार एक तिळो हत्ताभर कंकण ते पुरो घाल नासल्यार चांग आनी मुखार आमगेले धरेमणी मंगळसूत्र गळ्यार आसूं का आतां चेडवां फॅशन म्हणून कसले घालनाची जाल्यार हें आमकां कर्तनपणी घालका ते घाल्ल्यार चांग मुखा वयल्या पिळगेकय तांकां ते आमी सांगून दिला म्हण कितें जाता ना म्हणजे अशी कोणाकय कळना हें चेडवांकय कळना आमी कशें करताची की तेंची फॉलो करून वताची चेडवां त्या दोकोन करतल्यान सम करून दाखयलें म्हणजे जाल्यार चेडवांकय सम कळटा आतां सुहासिनीक पूजा करचे पशी फुडें म्हळ्यार होंटी भरचे पशी फुडें आमी सुरवेक पाद्य घालचे म्हूण म्हणटाचे पाद्य घालचे म्हळ्यार तांगेले पांयार उद्दा घालून ते पुसून तांकां एक आमी देवाल पूजा करतना पंचोपचारांनी म्हूण करताची देवाक गांध अर्पण करचे फूल अर्पण करचे वीड अर्पण करचे तशी प्रक्रम आसा तुमी बट मम्मान पूजा करतना सम पळयल्यार कळटा ते आमी आतां लक्ष्मीनारायण म्हूण हांव सांगलें आतां लक्ष्मी रुपारी ते सुवासिनीक आमी पूजा करतना फस्ट पांय धुवचे तशें पुरो एक करचे क्रम आसा तशें ताका म्हणचे पाद्य घालचे म्हूण आतां हांव पाद्य घालून दाखयता हातारी 2 अक्षत काडचे हांगा ताट्या भितरी उद्दा घालचे 10 हातान ते अक्षतार उद्दा घालचे आनी आमगेले सुहासिनीले पांयारी अशें करून घालचे 3 पंतां माथ्याक लावन घेवका आनी तांगेले पांय पुसूच्यो अशें करून पांय पुसूच्यो आतां आमी कुंकुम केन्नाय हे बोटान लावका उजव्या हाताचे हे बोटान लावका तशी तांणी आमकां लावन सोडतात तेन्ना थोडे भागान फस्ट हळद लावचे क्रम आसा आमी ह्या सायडाक आमी सुरवे कुंकुम लावचे फस्ट हळद लायल्यार कांय तोंदर ना मागीर हांगा कान्ना लागीं हळद घालची मागीर तांकां फूल दिवचे आतां आमी होंटींतू आमी हाडलेले होंटी सामग्री पुराय दवरचे फस्ट नारळू
नारळ पळे नारळा शेंडू केदना हे सायड आसू का केळ्यां फोणू आम्ही सुहासिनी म्हणतना आम्ही एक दोन्ही फलवस्तू चड हाडताची कसं आम्ही फलवस्तू हाडला त्या फलवस्तू मागीर हाका ಹೊಂಟಿ साहित्य म्हणून म्हणटाची हे अशीची मेळटा पूजा सामग्री अंगड्यांत भितरी कुंकुम काज्जळ कांकण पुरो सांग दांतुणी कन्नडी पुरो अंत भितर आसा ते आमी दवरच्या जोटू ಹೊಂಟಿ साहित्य सुमंगली साहित्य म्हणून म्हणटाच्या का वस्त्र आमगेलो अನುಕೂಲ तकिता चोळी आमगेले दवर वस्त्र अर्पण कोरका वट्राशे त्या देखून चोळये खणय दवर येता तुमकां अनुकूल आसल्यार कापडय दवर येता ते आमगेल खुशी आता मी सुहासिनील हातां भितरी अक्षत दिवचे ते अक्षते वयरी हांगा ताट्टान दवरलेले थोडे उदक घालचे आता वंटी भितरी 5 वेळा अक्षत घालचे आता सुहासिनील पायार अक्षत घालचे आणि पाय धरचे आणि आमगेले सर्गांतू कोण वोंटी बरत पडे आमगेले सर्गां भितरी ते वोंट्या ती अक्षत आमी घेवची ही अक्षत दवरून आमगेले चेडू आमगेले माथ्यार घालका तांणी दिलेलो आशिर्वाद म्हळ्यार आमकां ते लक्ष्मीनारायणा पूजा करतरी आमकां ते देवाला आशिर्वाद हो अक्षत म्हणून सांगून एक सांकेतीक रुपारी हे आमी चेडू माथ्यार व्हरून घालका हाका म्हणचे सुवासिनी पूजा म्हण सांग आता सुमती आचार्य मागीर आमकां तांगेले बिझी शेड्यूल आमी तरी टायम काडून मिगेल खातीर आज ऑफिसा सुकून ओग्गी येवन तुमगेले पुरा जाणां खातीर एक चंद व्हिडिओ करून आमकां दिल्लेले आसा त्या देखून तुमी पुरा जाणांनी तांणी सांगिल्ले वरी ते पुरा स्टेप्स फॉलो करका त्याला मात्र आमी व्हिडिओ केलेले सार्थक जाता न्हय पुरा जनांना आमकां म्हाका कळ्ळा तितलें हांव सांगून दिल्लें आसा हें चेडू आमकां कळ्ळा की ना म्हूण कळना जाल्यार हें पळोवन तुमी हें फॉलो करका म्हूण हांव सांगता आमगेले संस्कार आमी दवरून घेवका कितले असो फॅशन भायराची संस्कारोची संस्कार जाल्यार तितले चेडवांना फॉलो करका म्हणून सांगून घेता आमगेले खातीर इतले वेळ तांगेले बिझी शेड्युलांत येवन आमगेले खातीर इतले वेळ स्पेंड केलेले आचार मायेक तशीच ह्यो व्हिडिओ पळयतले भिक्षकांक सगळ्यांक धन्यवाद आतां ते चोळयां आमगेले फोल्ड कशें करचें म्हूण सांगता हांगा पळया ते चोळयां आमगेले फस्ट आमी ते सॅल्वेज पळय ताजे सायड दोन एक सायडा करून फस्ट दिग्गायन मुडचिला मागीर ते 4 केले 4 कोन पास 2 करून पळयाची अशें करून दवरला एक करून आनी एक सायड आसुकून आमी अशें करून ट्रायंगल शी करून घेवका हे व्हिडिओ पळयल्यार तुमकां समा कळटा अशें ट्रायंगल शी करून घेवका हे साना कोण मुडचेचे काय जाता हाजे पयस सान करूं जाता हे पळय तो पास अशें करून अशी एज्जा ट्रायंगल अशें करून दवरून लास्ट एक पट्टी शी व्हरता ती पट्टी आमच्या भितर घालून फिक्स केल्यार अशी चोळयां आमगेले मुडचेची करून होंटी दवरतना आतां होंटी भरची कशी सवासिनीक पाद्य घालची कशी तशीची ते होंटी दवरची चोळयां आमगेले कशी मुडचेचे म्हूण सांगून आतां तुमी ह्या व्हिडिओर पळयले हो व्हिडिओ इश्ट जाल्यार पुराय जाणां आमगेले चॅनल सबस्क्रायब करा धन्यवाद.